विठ्ठल अंकुश पार्सेकर, श्री वेताळ प्रासादीक ट्रस्टाचे सेक्रेटरी. आमच्या वेताळ देवस्थानान हो धालोत्सव हो पारंपारीक उत्सव आमचो आज काल मंगळारच्यान 6 तारखेच्यान सुरू जाल्लो आसा आनी हो आमचो आयतारा दिसा 11 तारखेर हो दनपारां सोंपतलो. आतां ह्या उत्सवाक आमच्या दर दिसा 100 वयर बायलां आसता, 100, 120, 110 अशी. आनी बरो पारंपारीक उत्सव गांवांत तयार जाता. सगळीं बायलां एकठांय येता. बरे बरे धाल्याचे बूक तांच्यांनी बुकूय पब्लीश केल्ले आसा आनी त्या पब्लीश करून त्या बुकाचेर सगळीं बायलां प्रॅक्टीस करून बरे तरेन हो धालो साजरो जाता. आनी खुबशे लोक आमचे सरप्रायज जाता की हो धालोत्सव पर्वरीन जाता, कारण गांवांनी जाता तें जाणा, पूण पर्वरीन जाता म्हूण लोकांक उमेद म्हणल्यार लोकूय पळोवपाक येता. तसोच हो धालो उत्सव आज जवळ जवळ म्हाका दिसता 30-40 वर्सां. पयलीं जाणटेय करताले पण देवूळ नाशिल्लें, ते सायडीन नाशिल्लें, पण देवूळ जाल्ल्यारूय आयज 30-35 वर्सां जालीं. एका ट्रस्टीच्या नियमा प्रमाणे सांगलेल्या हेच्या प्रमाणे आनी आमी धाला पयलीं 2 मिटिंग्यो घेता. उत्सव कमिटीची एक मिटींग जाता, परत श्रावणान एक मिटींग जाता आनी जनरल बॉडी आसता. ह्या मिटिंगेक सगळे कसो कितें प्रोग्राम जावचो तो ठरता आनी त्या प्रमाणे ही महिला वर्ग धालाचो उत्सव जावं आमचे उरलेले येणारे कार्यक्रम आसा. धाला पयलीं आमचो वाडवळ जाता. आयतारा दीस वाडवळ जालें 4 जानेवारी. आनी तशेंच आमी सिमा बांदणी करता. वाडवळा दिसा वचून जितक्यो आमच्यो शिमा आसा त्या शिमेचेर वचून नाल्ल, केळी, पानाचो विडो हे दवरून आमी हो उत्सव सुरवात करता. म्हणजे खंयच आमकां अडखळ येवची ना, पूण देवा कृपेन केन्ना अडखळ येवंक ना आनी येवची ना. आनी सगळ्या गांवाचे उदरगत जाता कित्याक देव वेताळाची कृपा सगळ्यांचेर आसा आनी उत्सव बऱ्या संख्येन आमी साजरो करता.